सगळीं आमी एकठांय जावया, सगळीं आमी लागीं सोरया, दोनया देवाक वखाणुया, आनंद आमचो ताका जोया, तारोना तूं घडोवप दोनया, जिवितांतूं जोरू दोनया, आमकां भुरग्यांक तूं वाताकूय, तुज्या राज्यांत व्हरून पावय, तारोना तूं घडोवप दोनया, जिवितांतूं जोरू दोनया, आमकां भुरग्यांक तूं वाताकूय, तुज्या राज्यांत व्हरून पावय. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. तुमची सोबे आसूं. मोगाच्या बाबा भयणीनो, इंग्लीश भाशेन अशी म्हणणी आसा, मॅन इज नॉट एन आयलंड. मनीस जुवो न्हय. दर एक मनशाक दुसऱ्या मनशाची गरज. दुसऱ्या मनशाक आसा तसो मानून घेवन आमचें प्रभादीक कार्य आमी जिवंक आयचो सेवाधर्म आमकां आपयता. ह्या मिसांत वांटो घेतना दुसऱ्या मनशाक आसा तसो मानून घेवंक आमी आमचें प्रभादीक कार्य आमच्या कुटुंबांत, आमच्या वाड्यांत, आमच्या समाजांत आमी जिवंक आमकां कृपा मागुया. आनी आमची ही भेट देवाक मानता तसली जावंक देवा मुखार आमी वचकत आमी चुकल्या म्हूण ओळखून देवाचें आनी एकामेकाची बोगसणी मागुया. हांव पातकी सोरपुतलेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून आनी बरें चलून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्य सदांच सांकवार मारी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोरपुतवेदार देव आमची काकूत करून आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. सोम्या काकलूत कोर, सोम्या काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर, सोम्या काकलूत कोर, सोम्या काकलूत कोर. देवान आमच्या जिवितांत आपली सबार देणी बेसावां घातल्या. ताच्या सर्व बरेपणा खातीर त्रिएक देवाची मोहिमा सांगातान आमी उच्चारुया. मोहिमा देवाक उंच स्वर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी. सर्वेस्परा देवा स्वर्गीच्या रायान, सोरपुतवेदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाजता. तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता, बापाचे एकल्याच पुता, सोम्या देवा, देवाचे शिलये, तूं संवसाराचें पाप काडटाय, आमची काकूत कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणी आयकून घे.
कित्याक पवित्र आत्म्या संगती देवा बापाचे मोहिमेत जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. आमची इंतेसवा, आमच्यो गरजो देवा मुखार आमी दवरुया. मोगाल बापा, पडलोलो संवसार तुज्या पुताच्या खालतेपणा वरवीं तुवें उबारलोय. पातकाच्या गुलामपणांतली तुवें आमकां सोडयलाय. तशेंच सासणाचें सूख भोगूंक आमकां फावो कर. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुजे सवे आनी पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. इजिकेल प्रवादाच्या पुस्तका वेले वाचप. त्या दिसांनी आत्म्यान म्हजे भितर येवन म्हाका उबो केलो आनी तो म्हजे कडेन उलयता तो हांवें आयकलो. ताणें म्हळें, मनशाच्या पुता, हांव तुका इस्रायलाशी म्हजेर फितुरी केल्ले परजेशी धाडटां. ती आनीक तिचे पुर्वज आजून पर्यान म्हजेर कोलपल्यात. तांच्यो पोद्दुवो आपल्या वाद्याच्यो आनीक दारूण जाल्यात. तांचेशी तुका धाडटा. तांकां अशें सांग, सर्वेस्पोर अमकें अमकें सांगता. ती आयकूं वो ना आयकूं. आपणा मदें एक प्रवादी आसा म्हूण त्या फितूर घराण्याक गमोन येतलें. देवाची उतोरे. देवाचे व्हड उपकार. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब हे परी जातलो. सर्वेस्परा आमची काकूत कर, तुजेरूच आसा आमची नदर. सगळीं म्हणुया, सर्वेस्परा आमची काकूत कर, तुजेरूच आसा आमची नदर. स्वर्ग तुजें ठिकाण, थंय म्हजे दोळे तुजेर उबान लायता. जशे चाक्राचे दोळे आपल्या दोनयाच्या हाताचेर गोट लायलेले आसात. सगळीं म्हणुया, सर्वेस्परा आमची काकूत कर, तुजेरूच आसा आमची नदर. जशे चाकोनीचे दोळे आपल्या गोरकानीच्या हाताचेर गोट दवरलेले आसात, तशीच आमची नदर सर्वेस्परा आमच्या देवान आमची काकलूत कोरिसूर ताचेरूच लायलोली आसा. सगळीं म्हणुया, सर्वेस्परा आमची काकलूत कर, तुजेरूच आसा आमची नदर. काकलूत कर, सर्वेस्परा आमची काकलूत कर. मनीस आमची एकदम चड बेफरवा करतात. खरेंच आपलीच बडाय दाखयतल्यांच्यो मोसकऱ्यो गोरवान फुगलोल्यांची बेफरवा आमकां एकदमूच भोगूंक पडटा. सगळीं म्हणुया, सर्वेस्परा आमची काकूत कर, तुजेरूच आसा आमची नदर. भाग्यवन पावलून कोरीतकाराक बरयलेले दुसरी चिटी वेले वाचप. भावा भयणीनो, इतले उत्तम प्रकाशने पासत हांव गोरवान फुलोना जावंक म्हाका स्वतां म्हजे कुडीक एक दिला कांटो. हो कांटो सैतानाचो एक दूत. हाचे विशीं 3 फावटी प्रार्थना करून तांतलो म्हाका निवार म्हूण हांवें सोमयाक मागलें. पूण ताणें म्हाका अशें सांगलें, मोशी मोसोत तुका पुरो, कित्याक असोतकायेन मोशें बोळ सोपून नायेन दिसून येता. देखून क्रिस्ताचें बोळ म्हजे सोवें वचच्याक कुशेन म्हज्या असोतकायेची वडवीक करतलो. म्हणटच क्रिस्ता खातीर म्हज्या असोतकायांनी अपमानांनी
अडचण्यांनी दुमाळ्यांनी आनी तळमळटल्यांनी हांव मुरगोडटां. कित्याक जेन्ना हांव अशोक तेन्ना हांव शोक तिवून. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. सोगलीं उबी रावया. Sorves porak zoy, sorves porak zoy, sorves porak zoy zoy. Sorves porak zoy, sorves porak zoy, sorves porak zoy zoy. सर्वेस्पराचो आत्मो म्हशीर आसा. गरिबांक बरी खबर दिवंक ताणें म्हाका धाडला. Sorves porak zoy, sorves porak zoy, sorves porak zoy zoy. Sorves porak zoy, sorves porak zoy, sorves porak zoy zoy. सोर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसू. तुमचे सोवे आसू. मार्को पोरमोनी जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोयमा तुका सोम्या. जेजू थंयचो भायर सरून आपल्या गांव घरा गेलो आनी ताचे शिसूय ताचे बरोबर गेले. आनी सोनवार पावतोच तो देवस्थानांत शिकोवंक लागलो. आनी साबार जाणां ताका आयकून ताचे शिकवणे विशीं अजाप जावन म्हणटालीं, हें सगलें हाका खंयचें आयलें आनी ताका दिल्ली आसा ती जाणवाय कसली आनी ताच्या हातांनी असलीं विजमितां घडटात ती कशी. हो थोवय न्हय गाय, मारयेचो पूत, जाकोब, जुजे, जुदास, सिमाव हांचो भाव. ताच्यो भयणी हांगा आमचे मदें रावतात न्हय. आनी तीं ताचे विशीं घुस्पतालीं. पूण जेजून तांकां सांगलें, प्रवाद्याक फकत आपल्याच गांवांत, आपल्या घोराब्यांत आनी आपल्याच्या सोयऱ्या दायऱ्या मदें मान ना. आनी थंय कसलेंच विजमीत करूंक ताका मौन जायनासलें. आनी थोड्याच वायटाकारांचेर हात दवरून ताणें तांकां बरीं केलीं आनी तांच्या अविस्वासा विशीं ताका अजाप दिसलें. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या बाबा भयणींनो, एकामेकाक आसा तशींच मानून घेवन आमचें प्रभादीक आपोवणें जिवंक आयचो सेवाधर्म आमकां आपयता. आनी ह्या विशयाचेर नियाळटना एके घडणेचो म्हाका उगडास जालो. एक अस्तोरी एका दोतोराच्या क्लिनिका भायर उबी आसली आनी तिच्या खाक्यांत सुमार 6 वर्सांचें भुरगें आसलें. हें भुरगें अपांगूळ, डिफरंटली एबल. आनी जो दुसरो लोक हे अस्तोरीक पळयतालो तांकां तिचे चुरचुरे दिसताले. येदें व्हडलें भुरगें पूण अपांगूळ, कितले कश्ट ह्यो अस्तोरीक पडटात आसतले काय हो विचार तांच्या मनांत येतालो. आनी जेन्ना दोतोराक मेडचो वेळ पावलो तेन्ना ती भितर सरली. दोतोरान तिची परिस्थिती पळयली तेन्ना तिच्याय मनान तेच विचार आयले.
आनी ह्या दोतोरान हे अस्तुरेक म्हणलें, ह्या भुरग्याक लागून तुका आनी तुज्या कुटुंबाक जायत्योच आडखोडी वो कोश्ट पडटात आसतले न्हय. आनी ह्या भुरग्याक लागून घडये तूं देवाचेर शिणूय करताय आसतली न्हय. थोड्यो घडयो भर ही अस्तरी ओगीच रावली, पूण उपरांत ह्या दोतोराच्या विचाराक तिणें असो जबाब दिलो. तिणें म्हणलें, ना, हें भुरगें आमकां एक अडचण न्हय, पूण हें भुरगें जावन आसा आमच्या कुटुंबांत एक देवाचें देणें. हें भुरगें जल्मलां ते घडये थावन आमच्या कुटुंबाचें वातावरणूच एके भाशेन बदल्लां. पयलीं आमी एकामेकाक वेळ दिनासल्यो, पूण हें भुरगें जल्मलां ते घडये थावन आमी सगळीं कुटुंबाची वांगडी, म्हाका आनीक 2 भुरगीं आसात, म्हजो घरकार आसा, सगळीं ह्या भुरग्या सांगाता वेळ सारता. ताचे वरवीं आमच्या ह्या कुटुंबान 8वेच तरेची खुशालकाय भितर सरल्या. आनी हांव आनी म्हजो घरकार ह्या भुरग्याच्या देण्या खातीर आमी देवाक दिन वाचता. आनी ताचो आवय बापूय जावंक आमकां हें भाग फावो केलें देखून आमी देवाचे उपकारी. आनी मोगाच्या बाबा भयणी जेन्ना हो दोतोर ही अस्तोरेची ही उतरां आयकता तेन्ना ताका तिची अपुरबाय दिसता आनी तो तिका वाखाणटा. कित्याक हे अस्तोरेन ह्या भुरग्याक देवाचें म्हूण मानून घेतलें, ह्या भुरग्याची अस्कोताय मानून घेतली आनी आपणाक जाता ती भाशेन आपल्या कुटुंबान ह्या भुरग्याचो सांबाळ करूंक ती वावुरली देखून. आयची वाचपां जी आमी आयकल्यांत होच नियाळ फुडें व्हरूंक आमकां आदार करता. आयचें पयलें वाचप इजकियल प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें आमकां इज्रायल पोरजेची खबर सांगता. ही इज्रायल पोरजां आपल्याच वाद्याची जालोली आनी देवाचे एके भाशेन नेम कायदे ताणें सोडून दिलोले. आपणाक जाय ती भाशेन ती जिवंक सोदताली. ते घडयेर देव इजकियल प्रवाद्याक तांचे मदलो उपजयता आनी ही शिडकावणी दिवन इज्रायल पोरजे सरशी धाडटा. इजकियल प्रवाद्याक देव अशें म्हणटा, म्हजे पोरचेक अशें सांग, म्हजो संदेश तूं परगट करताय तेन्ना ती घडये तुका नाकारतली, पूण तांचे मदें एक प्रवादी आसा म्हूण तांकां गोमून येतलें. म्हज्या नांवान तुवें हो संदेश हे पोरजेक दिवंक जाय. दुसऱ्या वाचपान बागेवन पावलो कोरींतकारांक बरयल्ले चिठीन बागेवन पावलो आपणाचे अस्कोतायेची वडवीक करता आनी हे अस्कोतायेन देवाचो आदार मागता तेन्ना देवाचो हो संदेश बागेवन पावलोक येता. म्हजी मजत तुका पुरो, कित्याक अस्कोतायेन म्हजें बळ संपूर्णायेन दिसून येता. आनी शेकी आयच्या शुभ वर्तमानान जेजू आपल्या गांव घरा परतता तेन्ना आनी देवस्थानान वचून संदेश वो देवाचें उतर परगट्टा तेन्ना लोक जेजूक मानून घेना. कित्याक जेजू तांचे मदें वाडलोलो. हो लोक ताच्या कुटुंबाक वळखतालो. ताचो बॅकग्रावंड, ताच्या बापायचो धंदो आनी हेर वस्तू ताची फामिली विशीं जाणा आसलो. पूण ताच्या तोंडांतलीं ही उतरां जाणवायेची भायर सरतालीं. ताच्या हातांतलीं ही विजमितां घडटालीं. तीं देवा तावन घडटात म्हूण जेजू देव म्हूण ती मानून घेवंक विसरतात. आनी
देवाची सोडवण आपणाच ओस्तोंगी ती नाकारतात, देवाचें बरेपण नाकारतात. मोगाच्या बाबा भयणीनो, आमी कोवीड काळान आसा आनी चडशीं आमी ह्या दिसांनी आमच्या घरांनीच आमी रावता. ह्या देवाच्या उतरांतल्यान आमच्या कुटुंबाक आनी आमच्या जिवितान कसलो संदेश आमी व्हरुया गाय. पयले सुवातेर मोगाच्या बाबा भयणीनो, एकामेकाक आसा तशी मानून घेतली मनशां जावया. आनी एकामेकाक आसा तशी मानून घेवंक भोव कठीण. कित्याक दर एका मनशाक आपणाचो इगो, आपणाचें वर्तेपण आसता. आनी तेन्ना दुसऱ्याक मानून घेवंक कांय फावटी आगोड जाता. आयचो सेवादोर आमकां उगडास करता, आमी आमचें प्रवादीक कार्य जियेतले जाल्यार दुसऱ्याक आसा तशी मानून घेवंक शिकची गरज आसा. दुसरे सुवातेर आमच्या कुटुंबांनी वाखाणणेची संस्कृताय आमी उत्पन्न करूंक वावरुया. जायते फावटी आमी रोखडीच टिका करता, वाखाणणी दिवंक आमी फाटीं सरता. द कल्चर ऑफ एप्रिसिएशन. जेन्ना आमी दुसऱ्या मनशाक जावं ल्हान ल्हान तांचे वस्ती खातीर आमी वाखाणटा, तेन्ना आमच्या कुटुंबाचें जियोवपाचें वातावरण बदलता, आमचे संबंद एकामेका सवेन घट जावंक पावता. मोगाच्या बाबा भयणीनो, तिसरे सुवातेर बरें करूंक सदांच फुडें सरुया. आनी बरें करतल्या मनशाचे वाटेर आडकोडीचे फातर आसताच. आयचे पयल्या वाचपांत, आयच्या दुसऱ्या वाचपांत शुभ वर्तमान आमी नाकारणी पळयता. इजिकियल प्रवाद्याक ताची उतरां परजेन नाकारली. बागेवन पावलूक ताच्याय वावरान ताका आडकोडी मेळ्ळ्यो आनी जेजूक ताच्या गांवच्या लोकांनी नाकारलो. पूण ताणें बरें करचें सोडून दिलें ना. बरें करूंक दर दिसाक आमचें पावल फुडें मारीत रावया. आनी चवथी सुवातेर आमचें आपोवणें जें देवान आमकां दिलां, जावं आवय बापूय कशी, जावं भुरगीं कशीं, जावं ह्या समाजाचे फुडारी कशे, देवाक जाय ते भाशेन एकचाराच्या मनान आमचें आपोवणें आनी आमचें प्रवादीक कार्य ह्या समाजान आमी जियोंक वावरुया. अशें आमी करतले तेन्ना जो वावर आमी करता, जी जबाबदारी आमी चलयता, तातूंत आमी इस्बोंत जावंक पावतले. एक बरोवपी अशें म्हणटालो, हो संवसार जावन आसा एक माची आनी दर एकल्यान आपणाची भुमिका ह्या संवसाराचे माचयेचेर सारची आसा वो करची आसा. देवान दिल्ली भुमिका ह्या जिवितान देवाक मानता ती भाशेन आमी ती पाळूंक आनी फुडें व्हरूंक आल्तारार येतल्या जेजू लागीं आमकां कृपा आनी आदार मागून घेवया. आमीन. आमचो भावार्थ त्रिएका देवाचेर सांगतान आमी उचारुया. सोत मानता देवाक, सोरपदवेदार बापा, स्वर्गा आनी पृथ्वेच्या रचणारा, आनी जेजू क्रिस्ता ताचे एकल्याच पुता आमच्या सुमया, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भ स्मवलो, आकबार मारयेंतल्यान जल्मलो, पोसला ताका ताणें कोस सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मोदे देवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्लेतलो जिवन जालो, स्वर्गार चडलो, सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, तुयता आनी जिवे आनी मेल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सभी, भक्ताचो एकठार, पातकाचे बक्षणे, कुडीचे जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमीन. आमची मागणी, आमच्यो गरजो देवा मुखार आमी दवरुया.
आमच्या पवित्र सोबीच्या वडिला पासत मागुया. आमच्या देश कारभाऱ्या पासत मागुया. आमच्या दर एका कुटुंबाच्या वांगड्या पासत मागुया. आमचेच पासत मागुया. सर्वेस्परा ही आमची खालती मागणी तूं मानून घे आनी तुजे कशे वेळार ती आमकां फावो कर म्हूण मागता. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. ताना तोयरेच्या वेळार आमी गायन गावया सर्वेस्परा मानून घे. सर्वेस्परा मानून घे आमची दाना. सर्वेस्परा मानून घे आमची दाना. कुडानी आत्मो तुका दिता, तुका दिता बापा. कुडानी आत्मो तुका दिता, तुका दिता बापा. सर्वेस्परा मानून घे आमची दाना. सर्वेस्परा मानून घे आमची दाना. म्हज्या बाबा भयणीनू हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पृथ्वीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाक्या पवित्र सोबेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा आमच्या बापा, तुज्या नांवाच्या मनाक आमी भेटयता ते बोलये वरवीं आमचे अंदोस करना नितळ जावं आनी सर्गीचें सूख जोडच्याक आमचे प्रयत्न दिसान दीस अदीक सुफळ कर. या आमी मागता तुज्या पुता जेजूची नांवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमची सोवे आसूं. तुमची सोवे आसूं. आमची काळजां उबारूया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवीदारा आनी सासनाच्या देवा, सोर्व खाडी आनी सोर्व थाय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो आपल्या जल्मांत दिलो. आमकां तांणी जल्म नवो जिवीत नवें आपल्या कोश्टा मरणा वरवीं सोडयली आमकां पातकातली. आपल्या पुनर्जीवनपणान जिखले आमा समेस्तांक जिवीत सासनाचें आपल्या मोहिमेबोन स्वर्ग प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां सर्गीची. देखून आतां सगल्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Sorvespor tu, sorgani संसार बोहल्यात तुझ्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय,
Utsorgi tuka soy soy, Sorves porace navieta, Sorves porace navieta, Taka soy soy, Taka soy soy, Utsorgi tuka soy soy, Utsorgi tuka soy soy. बापा, करोस तूं पवित्र, तूच सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो, तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच पुरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणली, तुमी समेस्त घेयात आनी आतले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासनीक कोराराचें रगत, पातकाचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत ते वारवतले. हे म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट परगोठुया. तुज्या कुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सुमया संवसाराच्या सोडवणदारान आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो अंडो ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोडी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इस्तागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोर जोडीत मुखार मोळ पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्ताची ह्या मिसांत वांटो घेतल्याची दया कर म्हण आमी मागता. आंकवार मारये, देवाचे माये सांगाती, तिच्या पती बागयोन झुजे बागयोन दवरून दुता बागयोन झुजे वाज आनी सोर्व काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोद्वेदार बापा, सोरबंदोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. मोगाच्या बाबा भयणीनू, आमी दर एक मनशाक मनीस जातीच्या नात्यान आमी वागोवंक आसा तशी मानून घेवन आमचें प्रभादीक कार्य आमी जिवंक, आमचे आपोवणे आमी जिवंक जेजूनच शिकयल्या मागण्यांतल्यान आमकां कृपा मागुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणीत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवोस खाय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबोंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो भाशेनूच रेखता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर्व पातकांतली सुटय आनी सोर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोर दुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता.
म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुज्या ह्या पवित्र सुबेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सुमयाची शांती सदांकाल तुमची सोबे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शिळी संवसाराचे पाप काडटले आमची गाकलूत कोर. देवाचे शिळी संवसाराचे पाप काडटले आमची गाकलूत कोर. देवाचे शिळी संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. हो आसा जेजू जाणें सदांच दुसऱ्यांक मोगान मनीस नात्यान वागयले आनी वेता थंय ताणें बरें शिपडायलें. असलेंच जिवीत जिवंक तो आमकां आपयता, आपले घोटायेन भरता. भावार्थान ताका शेवंक फुडें सरतात ती सगळीं आमीच सुभागी. सुमया तुवें म्हजे भितर येवचें हें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका उतरानूच म्हाका भलायकी मेळटली. म्हजे जेजू, भोव पवित्र साक्रामेंतांत सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस तुजो मोग हांव करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शिवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शिवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सरशिलो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. बापा, येद्या व्हरत्या देण्यांनी तुवें आमकां बोल्लय. सासनाच्या जिविताची देणी आमकां सदां मेळूं आनी आमी तुका निरंतरी वाखाणू. ह्या आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूंक देवाचे वचून येयात. वाखाणणेची संस्कृताय शिपडायतली. एकामेकाचे बरेपण ओळखून येतली मनशां जावं त्याच क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. शेवटाक आमी गायन गावया जेजूक आमचे मदें दवरूं. जेजूक आमचे मदें दवरून एकामेकाक प्रितीन हात दिवन चलया आमी पोतुंगारा ताच्या मोगाक मनशांक जिखून. जेजूक आमचे मदें दवरून एकामेकाक प्रितीन हात दिवन चलया आमी पोतुंगारा ताच्या मोगाक मनशांक जिखून. जेजू चलो मोगा रस्त्यार, मोगा रस्तो आमी दवरया. पेल्या चाकरी जेजून केली, पेल्या चाकरी आमी करया. जेजू चलो मोगा रस्त्यार, मोगा रस्तो आमी दवरया. पेल्या चाकरी जेजून केली, पेल्या चाकरी आमी